Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentin Diash. With the government machinery fighting off the Madhai Sanctuary blaze for over a week now and public attention focused on Madhai Sanctuary fire, has the fire to fight against Madhai water diversion died down? The battle against Madhai water diversion by Karnataka had gained steam in the state, but suddenly all seems to be quiet. What is happening on the Madhai water diversion front? What moves are being planned by the Save Madhai, Save Goa front? आता हे म्हादय उजो लागला न्हू तेका आतां सगळ्यांचो फोकस थंय शिफ्ट जाला आनी म्हादय वॉटर डायवर्शन बॅटल असलें तें आतां मातशें थंड पडलां काय म्हणून तुमकां विचारूंक सोदता. म्हादय जो प्रश्न आसा तो खरो निरंतर उरतालो, कायम उरतालो, कारण हो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न सध्या ट्रायब्युनल आणि सर्वोच्च न्यायालया समोर आसा आणि सर्वोच्च न्यायालयान जो मेरेन सुनावणी जायना तो पर्यंत तो विशय जो आसा तसो चालू उरतालो. आतां गोंयचे राजकारणी आसा किंवा बाकी जे लोक आसा त्यांच्या खातीर हो विशय जरी थंड जाल्लो असलो तरी म्हाज्या खातीर तो कायम गरम उरतालो विशय. आणि जो मेरेन आमकां न्याय मेळना, आमच्या राज्याक न्याय मेळना, तो मेरेन हो विशय चालूच उरतालो. सध्या कितें जाल्लें आसा की पुराय जंगल जे आसा त्या जंगलाकूच आग लागलेली आसा आणि ही आग म्हाज्या तरी लक्षांत ना की अशा पद्धतीची आग लागोंक शकता आणि ती निसर्ग निर्मित अशी आग आसतली. ही अजिबात निसर्ग निर्मित ना, ही हेतू पुरस्पर कांय लोकांनी लायल्ली आसा की आमी सगळे जाण गोंयान मागणी करताले की बाबा म्हादय आसा ते टायगर रिजर्व करचे म्हणून. आता सरकारान सांगलेलें आसा की आमी टायगर पार्क करता, जशें कुनून चित्याक खातीर पार्क केल्लेले आसा त्याच पद्दतीचे सरकार नेत्राळी हांगासर पार्क करूंक सोदता. आणि जे ह्या निसर्गा भितर सैमा भितर वाग वावुरता तेंचें अस्तित्व जर नश्ट करपाचें आसा आनी ते राबितो करता त्याच नॅचरल हॅबिटेटाक जर उद्ध्वस्त करपाचें आसा जाल्यार म्हाका कांय कळना. आनी गोंयच्या लोकांनी हो प्रश्न जर गंभीरपणान घेवंक ना जाल्यार ही लढाई जी आसा ही लढाई कर्नाटकान आमी जरी आडायले तरी गोंयच्या शिमे भितर हे जंगल, ज्या जंगलांतल्यान आमकां उदक मेळटा, ही म्हादय न्हंय जी आसा ही जगता, ती उदक व्हांवत रावता आणि आमच्या गोंयांक हे पिवपाचें उदक, शिपणावळी खातीर उदक मेळटा. तेच नानपयत करपाचें हें षडयंत्र आसा आणि हे षडयंत्र आमी जर हाडून पाडूंक ना संघटीतपणान जाल्यार म्हाका दिसता की येणारो कालखंड जो आसा तो गोंया खातीर खूब भयानक आसतलो. नमस्कार. म्हादयन उजो पेटला. आता हो उजो पेटला काय पेटयला हो सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा. म्हादयन हरशींच उजो पेटलेलो. केंद्र, कर्नाटक आणि गोवा सरकार हांच्यांनी तिगांयनी मेळून म्हादयच्या हितून उजो पेटयल्लोच आसा. पण हो जो उजो पेटयला पळय तो उजो म्हादयचो इश्यू आणि डायवर्शन इश्यू हो डायवर्ट करपाक लागून पेटयल्लो आसा. हो सरासर आरोप हांव करता. आता सरकार म्हणटा की हे फॉरेस्ट फायर. हे फॉरेस्ट फायर हे खंयच्या एक्सपर्टान गव्हर्मेंटाक सांगले हे गव्हर्मेंटाक आमकां सांगचें पडटलें. कारण फॉरेस्ट फायर म्हटलें म्हणून जायना. उजो कसो पेटलो, फॉरेस्ट फायरान उजो पेटपाचो एक प्रकार आसता. सो कसो पेटलो, तो सकयल्यान वयर पर्यंत उजो पावलो कसो. दुसरें म्हटल्यार फॉरेस्ट फायर जावपाक झाडां सुकलेलीं आसूंक जाय आशिल्ली. इट वॉज अ एव्हरग्रीन फॉरेस्ट. म्हादय जो आसा तो एव्हरग्रीन फॉरेस्ट आसा आनी एव्हरग्रीन फॉरेस्टान फॉरेस्ट फायर जाता हें हजम जावपाची गजाल न्ही. दुसरी गजाल लोकांनी लक्षांत घेवंक जाय की जेन्ना म्हादयन उजो पेट्टा तेज्या पयलीं आनी खंय तरी उजो पेट्टा आनी म्हादयन उजो पेट्टकीर परत दुसऱ्या जाग्यांचेरूय उजो पेट्टा. अशे 6-7 जाग्यांचेर उजो कसो पेटलो अचानक हेजोय विचार गोंयकारांनी करूंक जाय. आनी अशें कशें सगळे पठारूच पेटपाक लागले हेजोय विचार करूंक जाय. सो हें एक मोठें षडयंत्र आसा. एक तर लँड ग्रॅबिंगाचें षडयंत्र आणि दुसरें आसा ते म्हादयचो विशय जो आसा तो डायवर्ट करपाचो. म्हणजे आज उजो उजो करून म्हादयचो खरो विशय जो आसा पळय तो डायवर्ट करपाचो प्रयत्न आसा. आणि तिसरी गजाल अशी आसा की म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी जी आसा त्या म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीन फाल्यां हांकां खंय ना खंय काम करपाक मेळूंक जाय म्हणूनय हो उजो पेटयला काय कितें असो संशय ह्या सगळ्या हेतूंतल्यान येता. सरकाराक इतलेंच सांगूंक सोदता की तुमी कितले उजो पेटयात, कितलोय तुमी उजो करात, आमचें आंदोलन हे केन्नाच थंड जावपाना जो पर्यंत म्हादयचो विशय सुटना तो पर्यंत.
सो तुमी जितले प्रयत्न करूंक जाय आंदोलन आमचें थंड करपाक लागून तें आमचें थंड जावपाना. तुमी जितलो उजो पेटयतले तितलोच आमच्या आंदोलनाक उजो पेट्टलो आनी सरकाराक हेची धग लागतली हें सरकारान लक्षांत घेवंक जाय. Freddie Fernandez and Devin Gaonkar for Herald TV. Presently, the Wildlife Act is a major hurdle for Karnataka to divert the water from Madhai Basin. If the wildlife and the forest is destroyed, it will be easy for Karnataka to divert the water. Is the Madhai sanctuary fire a conspiracy to finish the battle against Madhai water diversion? After destroying the coast, have the money bags now come for our mountains? To get such answers to these questions, watch our program Point Counterpoint, Madhai Fires, the Raging Problem and the Way Out on Herald TV and YouTube. म्हादयचो हो लढो चालू आसतनाच म्हणजे क्रोनॉलॉजी जर पळयली तेन्नाच ताका उजो लागता. म्हादय म्हणजे जेन्ना आमचो डिमांड आसता की म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी जी नोटिफाय जावना ती 99 जावपाची आशिल्ली ती जावना. मागीर राजन केरकर सर म्हणटालो ती टायगर रिजर्व जावं ती जावपाक जाय. हें सगळें जाल्यारूच ही आनी बायोडायवर्सिटी म्हादयची हें सगळें वाचयतलो जाल्यार म्हादय डायवर्ट जावपाक जायना तेन्नाच उजो लागता. म्हणटकीर खंय तरी सगळें कनेक्टेड आसा अशें दिसता. कारण आतांच कशें हें लागलें म्हणजे जी बायोडायवर्सिटी खातीर आमी म्हणटात की बायोडायवर्सिटी जर वाचून उरली जाल्यार आमकां म्हादय वाचोवपाक आमी शकतले. म्हणटकीर ती न वाचोवपा खातीर ताका उजोच लावन उडयलो बरो अशें खंय तरी म्हाका दिसता कनेक्शन. First, they came for our coast. They have destroyed the coast. If you see the tourism, kind of tourism that now Goa is pursuing or following, it has completely devastated everything. And now they have reached the top of the mountains along the eastern side. The fires is a result of that. This is nothing but greed. It is a man-made disaster and they are ready to sacrifice anything. Forest assets, land asset, you name them, they are out to destroy everything. This is what people of Goa must take note of. Okay. Bureau Report, Herald TV. South Ome area was covered with a huge cloud of dust reaching up to the first stories of houses after the mindless contractor of road work started blowing the dust off the streets with machinery on Thursday evening. The residents were furious at the cloud of dust invading their houses and strongly opposed the works. On Friday, the blowing did not continue. All that has to be done is suction of the dust, which would involve additional costs to the contractor, since he will have to hire a truck to dump the mud collected from the suction machine. The South Ome by-lanes in Panjim are presently dug up, and after soling has been done, the lanes are now ready for a coat of hot mix. Each contractor is under pressure to meet the 15 March deadline to make the area speak and span for the G20 summit, as delegates may visit this heritage area. हांव मरे हितून कॉन्ट्रॅक्टराक आनी ब्लेम करिना कित्याक तांकां आयकलां ते भाशेन डेडलायन दिल्ली हांवें की 25 मार्च पासून ताणें हें सगळें काम सोंपोवपाक जाय. तें आतां G20क लागून करता ते. पूण क्वॉलिटी म्हणून आसता एक कामाची ती क्वॉलिटी तांकां मेनटेन करपाक आनी मेळना. कित्याक हे पळय 2-4 डिपार्टमेंट आतां पळय होच रोड घ्या तुमी आतां तुमी पळय सांगला तो थंय आतां वयल्यान टॉपिंग करपाचो एक कॉन्ट्रॅक्टर, फोनाक ते केबल घालपाचो एक कॉन्ट्रॅक्टर, फोनाक पायपलायन घालपाचो दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर. आनी अशें करून मल्टिपल कॉन्ट्रॅक्टर तांचे भितर अजिबात कॉर्डिनेशन ना. आतांच म्हाका 2 कॉन्ट्रॅक्टर हांगा मेळ्ळे. ते म्हणटा आमी कितें करपाचें, आमकां प्रत्येकाक डेडलायन दिल्या ना 25 तारखेर पर्यंत म्हणजे जावपाक जाय. म्हणून हे नाका जाल्ले क्रूड मेथड यूज करून हे आतां तो पळय तुमी डस्ट सांगता प्रॉब्लेम तो आतां तो ब्लोअर घालता. हांगा इल्लेशे लेनी भितर ब्लोअर घातला जाल्यार ही सगळी घरान दुलान भरतलीच. ताका दुसरो मेथड आसा. ताका खरें म्हणजे डूल काडपाचें सक्शन घालूंक जाय आशिल्लें. इतले पयशे मोडटात तुमी पूण तांकां लोकांचें पडोंक ना. तांकां खंयचें काय कितें करून ते G20 जाल्या उपरांत तें जालें तें सॅटिस्फॅक्शन तितलेंच तांचें. लोकां खातीर हांगा काम कोण करिना. दॅट इज अ प्रॉब्लम. Okay. Prasad Polji for Herald TV. South Goa MP Francisco Sardinia has justified his refusal to present a bike to differently abled beneficiaries for arriving 10 minutes late. The move had received statewide condemnation from several political leaders and social activists. Sardinia had stated that being a disciplinarian, he does not care about raking up politics over the issue. He added that the function to distribute bikes to differently abled beneficiaries was at 10:30 a.m. and he had another meeting at 11 a.m. He further stated that people, especially a beneficiary, must learn to come on time and must inform if they will be late. The beneficiary will now receive the bike on Sunday. कितें जालें तांकां हे सारदा आपयलें इकरा मुगे मिटींग घाल्ली. तूं बेनिफिशियरी तूं इकरा जायना आतां मगे आनी मिटींग आशिल्लें
ताका आतां आयतरा दीस केल्या कॅन्सील केलो ना आयदो दीस आपयला ताका पूण तो हँडिकॅप जावं ते हँडिकॅप म्हणून तांकां ती बायक दिताय सो मनशान टायमार येवपाक शिकपाक जाय यू आर द बेनिफिशियरी सो कॅन्सील करूंक ना आय एम गिवींग ऑन संडे कोण पॉलिटिशियन आय एम देर फॉर नाव 10 terms पीपल नो मी they know what I can do, what I don't do, and what I don't like. I'm a disciplinary. I will never be late. Something goes wrong, you can always phone and tell. But then we are not going to wait for you that you're coming, being a beneficiary. So you're clarifying that the wheelchair or No that will be... clarifying, no clarification. I'm giving it on Sunday. About meeting, they asked for कितें इन्क्रीज करपाक लायक कॅन्टीन आहा तें वो कितें एम ए वस्तू विकताय त्यो बोथ फॉर इंटरनॅशनल एंड डोमेस्टीक टुरिस्ट दे आर इंक्रीजिंग another 160 square meters have been given for domestic and 200 square meters have been given for international. So more better arrangement and extra arrangement will be made. Some people suggested because sometimes the flights are delayed. Zantelank मातशे relax जावपाक. They wanted like armchairs or like for sleeping. So that also arrangement will be made. Up to now, it is functioning better than what is to function. One point. Second thing, nobody has to even think that anything will happen to this airport. We have seen how the airport has improved for the last few years, and it is to remain. 2 more aero bridges are being laid, so nobody may think that this will be closed. Kiran Borkar for Herald TV. 10 homeless senior citizens from Street Providence Shelter at Kalangut were invited for a sumptuous lunch at Rock Cafe to celebrate International Women's Day on Thursday. Out of these 10 ladies, 7 have never eaten at a restaurant all their lives, and of the 10 ladies, 9 are grown homeless ladies with mental disabilities. The eating out experience was an exercise in confidence building and empowerment of these senior citizens. हे आमची कलांगूट शेल्टर होम स्ट्रीट प्रोविडन्साची इनमेट्स ही 10 जाणां आहा हांगासर आयज कलांगूट एक रेस्टॉरंट रॉक कॅफे तेंच्यांनी तेका लंचाक आपयल्ले सो हांव तेंच्याशीन उलयता पळयता कितें म्हणटा ते मातशें फुडें वर हॅलो हाय See, from Kalangut we have one shelter home, Street Providence. From there we have got 10 of the inmates here for a lunch from your side. I firstly would like to appreciate the Street Providence initiative to help all these women and sheltering them and providing them with all their basic necessities. And I think yesterday was Women's Day, and it is very important we come together, empower our women, especially those in need as such. And it was our privilege, our opportunity that we got to cater these women and brighten up their day and bring a little light in their life. You want to say something? Empowering women. Like I feel Street Providence is doing the right thing by empowering the woman who is in need. आयज गरजेक जो लोक रस्त्यार असोच भोंवता त्या लोकांक ज्या बायलांक चड करून बायलां कित्याक दादले खंय तरी शेल्टर घेवंक शकता बायलो ज्यो अश्योच भोंवता ताका आयज स्ट्रीट प्रोविडन्स रावपाक दिता टायम टू टायम जेवण दिता टायम टू टायम वखदां दिता तें इम्पॉर्टंट कित्याक जर तर आमच्यो बायल्यो अश्यो रस्त्यार रावंक लागल्यो जाल्यार वी आर इन अ नॉन हेल्दी सोसायटी सर्वीस टू ह्युमॅनिटी इज ऑलवेज बीन देर म्हाका दिसता सगळ्या घरां आनी सगळे जे गृहस्थी आसा आपआपल्यो आवयो जाणट्यो जाल्या जाय आपआपल्यो बायलो जावं भुरगीं थोडी मेंटली इल आसा आमी सगळ्यांनी केअर घेवपाची गरज आसा कित्याक होच लोक फाल्यां रस्त्यार पावता ताका लागून आय वूड लायक टू कॉंग्रॅच्युलेट स्ट्रीट प्रोविडन्स फॉर डुईंग वंडरफूल जॉब आनी असोच तेणी ह्या फिल्डान काम करचें चड करून बायलांक लागून आयज आमकां तांकां खंय तरी एक बारीकशी सर्वीस दिवपाक मेळ्ळी म्हणून
देव बरें करूं म्हणटा स्ट्रीट प्रोड्युसरांचे, कित्याक वी बिकेम directly or indirectly part of the service. Bureau Report for Herald TV. Taxi operators from Mopa have called on the suspended Assistant Director of Transport in Perne to disclose who pressurized him to open a taxi counter at Mopa. They met the newly posted Assistant Director of Transport at Perne, Rajesh Naik, and asked him to meet their demands for a taxi counter at Mopa as per the law. They also commented about the new Goinso taxi Patrao scheme floated by the state government. कोणी दबाव हाडलो, कितें केलें पळय आनी कित्याक लागून ताका प्रवृत्त जावन आयज ना म्हणणारो मनीस दुसरे दिसा सकाळीं वचून स्वता कावंटराचें उद्घाटन करता. कसलो दबाव आसलो, कितें आसलो, खंय तरी तेणी सांगपाक जावो. कित्याक पेडणेच्या जनतेकूय कळपाक जाय की कशें कायद्याची पांयमल्ली करून पळय सगळीं कामां केली वयता आनी कोण हेच्या फाटल्यान ना, ह्यो सगळ्यो गोश्टी भायर सरपाक जाय. हांव ताका एक आव्हान करता तुमच्या माध्यमांतल्यान की तेणी सांगचें चवकशीच्या दरम्यान की कोणी कितें केलां पळय तें. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें, आयज आमी हांगासर प्रामुख्यान मुद्दम येयल्ले आसा की नवीन एसिस्टंट डायरेक्टर जे येयल्या तांकां आमी तेंच सांगलेलें आसा की कायद्यान जें कितें आसा त्या प्रमाणे तुमी फुडें सरचे. मॅटर ऑलरेडी हायकोर्टान चलता. हायकोर्टान योग्य तरेन आमकां न्याय मेळचो ही आमची अपेक्षा. आनी त्याच प्रमाणे वाहतूक खात्यानूय जो कितें प्रोसिजर आहा तो तेंच्यांनी जाता इतले बेगीन सगळो करून आमकां सगळ्या युवकांक न्याय दिवपाची गरज आसा. दुसरी गोश्ट म्हणजे पणजेन जे एक काल हें घडलेलें आसा ताका एक त्या विशयाक एक टच करता की मुख्यमंत्री आनी आमचो वाहतूक मंत्री हांच्यांनी गोंयचो टॅक्सी पात्रांव म्हणून स्कीम एक अनावन्स केल्या काल. आनी तेचेर मुख्यमंत्र्यान घोशणा केल्या की 55 टॅक्सी म्हणजे तांकां टॅक्सी दिल्या. जे लोक जे हे आसा पळय तांकां आमी 55 जाणांक टॅक्सी दिल्या. तितूंतले खंय 10-12 जाणां कडेन खंय सायकलूय नासली आनी तांकां आमी पात्रांव केलें म्हणून टॅक्सीचें. म्हाका दिसता हो अत्यंत दुर्दैवी आनी लोकांक सोंपोवपाचो स्टेटमेंट हो. आयज सरकाराक दिसता की टॅक्सीच्या वेवसाय जेचे कडेन सायकल ना तो टॅक्सी चलोवपाक शकतलो काय म्हणून, आनी टॅक्सीचो वेवसाय म्हणजे कितें असोच रस्त्यार पडला असो सरकाराक दिसता काय म्हणून. खंय तरी हे तेंचें आयुश्य धोक्यान घालपाचो प्रयत्न आयज सरकार करता. मकबूल मालगीमनी for Herald TV. The Shigmo celebrations estate entered its second day. It is a time to rejoice in the myriad of colors of nature as the beats of traditional rhythm takes over the villages and cities across the state. The atmosphere turned thrilling as the people were immersed in the spectacular spring festival of Shigmo in Goa. The Shigmo parade held in Kalangut after a gap of 8 years saw tableaus and floats of mythological figures, Maratha King Shivaji, folk dances and children in fancy dresses besides music groups. Large crowds gathered to witness the spectacular performances along the streets. Prakash Kadekar for Herald TV. Farmers break their back in all weather conditions to prepare their fields, sow and then reap the harvest. Dilip Lotlikar from Giri is one such hard-working farmer. He has sowed the Vaigan crop and watered by using the water from the Tilari canal water. Now his lush golden crop is facing a peculiar problem.
He cannot harvest a crop since the Agriculture Department, despite its big promises, has failed to provide the harvesting machine. Listen to Farmer Dilip. तुम्ही आयज जे वांयगण शेती केल्ली आसा कसो म्हणजे कशा तरेन तुमी केल्ली आसा? हांवें पयलीं हांव अळसांदो ओंपतालो. हांगासर उदका खातीर त्या अळसांदो जायना जालो म्हणून म्हाज्या मनान येयलें कितें हांगा भात हें करून पळोवया ओपून म्हणून हांवें ट्रॅक्टर हाडलो. व्हडलो पयलीं घातले 2-3 ट्रॅक्टर मशिनां घातलीं. मागीर हांवें पावर टिलर यूज केलो आनी तें ओपलें उपरांत बरें जावन येयलें. तेन्ना उदक सामकें बरें आसा आनी मागीर जावन येयना उपरांत सारें बिरें मारलें कितें केलें आनी बरें जालें. आनी मागीर हें उदक चालू जालें. हें आतां तिळाळीचें उदक चालू जालें. भरपूर उदक मेळटा उदक मेळटा. सद्या अजून म्हाका दिसता कितें सरकारान जर तर कोण फुडें करूंक सोदता वांयगण आनी शेतां पावसाचें म्हण तें चालूच आहा हें दुसरें पीक काडूंक सोदता तेका सरकारान प्रोत्साहन दिवचें तेका हेल्प करचें. कित्याक मेन म्हणजे तो केल्या उपरांत तेका मिशीन जाय लुवपाक आनी मळपाक आनी तें शेतान आसा पळय तें कशें ना कशें तें लुवन काडपाक जाय वयर. हें तर सरकार तर हेल्प करता जाल्यार हांवें एकल्यानूच न्ही हेज्या फुडें खूब जाण करूंक सोदतले. कित्याक उदक डायरेक्ट चालू आसा उदक मेळटा तिळाळीचें करूंक शकता. हें तुमकां आतां उदक कितकी वर्सां जालीं आतां हांगा गिरीन येयलां हें तिळारीचें उदक? हें केल्यार खूब वर्सां जालीं. तेन्ना कांय नासलें म्हणून आतांच हालींच पळोवंक दिसता उदक आसा हेका येता हालींच. हेजो फायदो शेतकारान घेवचो असो दिसता. हय हेजो घेतल्यार ह्यो भानगडी फुडें बरें ओपूंक केलो फुडें सरलो म्हूण सरकार तेच्या फुडलें काम करूंक जाय. सरकारान ते मेन म्हणजे मिशीन हाडून तेणें तें लुवन दिवपाक जाय. जशें पावसाच्या दिसांनी करता फर्स्ट पिकाक तशें तेणें सरकारान हेल्प करपाक जाय. मिशिनाचें मेन म्हणजे मिशीन तर मेन मेळटा कोणूय करूंक शकता. हांव हें इतलें एकांताक हांव पावलां म्हणजे म्हाका हेल्प कोणाचेंच ना. लास्टाक हांव आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायपाक उलो मारता की तेणें ताबडतोब हांगासर येवन पळोवचें आनी तें शेत म्हाजें आसा तें पिकोवंक पावलां तें मिशीन घालून तेणें तें कितें ना कितें सोय करून तें काडून दिवचें. इतकें करून खंय तरी आनीक त्रासान पडलेले तेच तें आनीक त्रासान हें करप म्हणजे हें न्ही त्रास न्ही. कित्याक गव्हर्मेंट सांगता शेतां करा म्हणून आनी हे अशे जर प्रॉब्लेम फेस करीत गव्हर्मेंट शेतां करा म्हणटा हें दिता आनी तें दिता ही सबसिडी तें सबसिडी दिता म्हणून सबसिडी दिता आनी जें हें करून दाखोवंक सोदता पळय तेका कांयच हेल्प दिना. Story by Prakash Gadekar for Herald TV. Though there is extensive demand for cashew seeds in the state, especially with the opening up of tourism, Goan cashew farmers are staring at a grim future. There are tons of cashews coming from outside Goa and are being sold as Goan cashews. Secondly, the weather and support price offered by the government are not helping the farmers. The dew which fell in December 2022 destroyed much of the flowers of the cashew crop. Listen in. डिसेंबरान पावस पडलो न्हू तेका लागून काजू लेट जालें काजू आनी दव पडून करपल फूल तेका लागून काजू उणी जालें. ओके सो कंपेर्ड टू लास्ट टायम ह्या वर्सा गेल्या त्या वर्सा लॉस चड म्हळ्यार ह्या वर्सा गेल्या त्या वर्सा 11 मंथ पावस चडला 11 म्हयने सगळे फेब्रुवारी सोडून सगळे 11 म्हयने पावस चडला. कॅज्यू नट्साचे रेट वाडटा की कशें? ना रेट सारकी लेस जायता रेट मेवना एज पर मार्केट ह्याच भशेन. पूण मार्केटान डिमांड आहा न्हू म्हणल्यार आमकां रेट दिनाय न्हू सगळें एकी रेट दिताय न्हू. गव्हर्मेंटालो सपोर्ट आहा? गव्हर्मेंटा ना गव्हर्मेंटा वयर मेळटा 125 गव्हर्मेंट तेजे वयर जाल्यार गव्हर्मेंट दिना न्हू आमगे 130-40 वयता म्हळ्यार तें पयस ना 200 वर पडोंक जाय रेट 200 पर किलो तेन्ना कितें मेवतलें नाल्यार लॉस. A pickup truck and a two-wheeler were involved in a fatal accident at Ganeshpuri, Mapsa along the Mapsa-Madna road on Friday. The bike rider died on the spot, while the pillion rider suffered serious injuries. The injured pillion rider has been shifted to the North Goa District Hospital, Mapsa. More details are awaited. क्या हुआ जरा बोल. वो सामने से लाया था जो हिट करके रहा था.
Bureau Report, Herald TV. The Haldoni Shigmo Utsav was held at Kodgaon on Thursday with religious fervor. Many devotees gathered at the temple to offer prayers and seek blessings. Haldoni is conducted as a purification ritual on the last few days of Shigmo. The priest takes the haldi turmeric powder, pours it onto the water and is mixed ceremoniously. This holy water is sprinkled on the village deity and then the people. The reason for this ritual is for the entire society to be purified and be washed of their sins. Makbul Malgimani for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.